अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगळां तुका सोम्या जेजू, ओगळां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. मोगाचेनो तुमकां एक कळोवणी म्हळ्यार एक अनाउन्समेंट करूंक हांव तुमच्या मुखार हांगासर उबो आसा. पयल्यान पयलें सांगचें जाल्यार फाटल्या 3.5 वर्सां न्हू आमी ह्या चॅनलार मागणें करनन्स आसां आनी फकत आमी मागणेंच करनासां आनी ह्या मागणेद्वारे कितलीं जाणां तांचे भावार्थ वाडला. आनी तुमकां गुत्ता शुक्रारा दिसा एक दुखाचें घडीत घडलें. आमच्या ब्रदराक मायल्ड अटॅक आयलें आनी तांकां हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. ताचे उपरांत तांचें ट्रिटमेंट जालें. ते आतां बरे आसात. डॉक्टरान तांकां रेस्ट करूंक सांगलां. आनी काल राती तावन आज आमी पळोवन आसा जायते मॅसेज सर्क्युलेट जावन आसात की ब्रदर हॉस्पिटलांत आसा आनी तांच्या ट्रिटमेंटा खातीर 50,000 रुपये आमी मागून आसा म्हणून जायते जाग्यार हे मॅसेज सर्क्युलेट जावन आसात. तुमकां हर एकल्या गुत्ता आमी कोणा लागीं केदाळाय पयशे मागिना. जावं पुरो आमी खंय रिट्रीट दिता जाल्यार जे आमचे खर्चाचे पयशे आसात जावं पुरो 15,000 आमकां खर्च आसा जाल्यार आमी 15,000 मात्र घेता. उरले आमी पार्टी दिता आनी जायते फावटी आमी याजकाक पार्टी दिला. आनी ह्या दिसांनी तुमी जायते मॅसेजां वा तुमच्या वॉट्सॅपार आयकून आसात. त्या वॉट्सॅपार मॅसेजार गुमान करिनाकात. आमकां कोणाचे पयशे नाकात. आमची 3 कॉल नंबर आसात. जे कितें आसा तुमकां विचारूंक आसा त्या कॉल नंबरार विचारा. आनी जे कितें ब्रदराचे भलायकेची अपडेट आसा आमी ह्या चॅनला रुपी तुमकां कळयतले की ब्रदर बरो आसा म्हणून. आमी तुमचे तावन इतलेंच मागता. हे 3.5 वर्सां आमी मागलें. आज तुमी ब्रदरा खातीर मागचो वेळ जावन आसा. तशेंच आमच्या सगळ्या टीम मेंबरा पासून कित्याक आमी थकोन गेल्या. वय वो दीस जावन आसा व्हरतो पेंतेकोस्ताचो दीस. तुमचे लागीं दया कर मागता. अले खंयचेच मेसेजीक गुमान करिनाकात. कोणाक कितेंच पयशे जाल्यार कितेंच दिनाकात. आमी कोणा लागीं पयशे इसारना. आमकां जाय फकत तुमचे मागणें आनी तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान बळवून जावचें. देखून उडास दवरा. हर एका वेळार कितेंय तुमकां प्रॉब्लम आसा जाल्यार आमचे कॉलिंग नंबर तेंच तुमी कॉल करा. तुमकां करेक्ट मॅसेज मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord.